Hello and welcome to Goa 365 News. Now I am Manish Parab and these are the headlines. Asgaon Panchayat acts on illegal constructions after High Court's direction. Delayed action raises questions. And now for the news in detail. The High Court has cracked down on illegal construction, directing the government to take action. As per this order, action has started against illegal constructions along roads in the state. However, the real question remains, why did authorities wait so long to take action? Did local panchayats turn a blind eye until now? And why did action only come after the High Court's direction? After the High Court's direction, Asgaon Panchayat conducted an inspection of illegal roadside establishments in the area. Asgaon Sarpanch Hanuman Naik along with Panch members were present for the inspection. Here's what the Sarpanch had to say following the inspection. जेन्ना हायकोर्टाची ऑर्डर येयली आणि जेन्ना आमच्या पंचायतीन ती ऑर्डर इनवर्ट जाली तेन्ना आमी पंचायत बॉडीन एक डिसिजन घेतले की आमकां प्रोसेस करपाक जाय कारण हायकोर्टाची ऑर्डर आमी कंटेम करूंक शकना. तरी आसतना जेन्ना आमी पळय नोटीसी लोकांक काडटले आनी आमकां अशें येयला की रोड सायड मेजर रोड इंटरनल रोड आहा ज्या रोडाचे सायडीक जी कमर्शियल स्ट्रक्चर आहा आनी कमर्शियल एक्टिविटी करता तेचेर एक्शन घेवची. तेन्ना आमी पयले आमचे बॉडीन एक बरें डिसिजन घेतले की डायरेक्ट आमी नोटीस काडूंक ना. आमी एक ग्राम सभा कॉल आउट केली, स्पेशल ग्राम सभा फक्त अवेरनेस करपाक. आनी अवेरनेस करपाक आमी जेन्ना पळय लोकांक आपयले मेजॉरिटी जे कमर्शियल एक्टिविटी करता आनी आमचे विलेजर सगळे ग्राम सभेक स्पेशल ग्राम सभेक प्रेजेंट जाले बद्दल हांव तांकां सगळ्यांक हांवें सांगलें की ही जे आयज तुमकां आमी ग्राम सभा स्पेशल आपयला ती फक्त कितें आमी एक नेवें डिसिजन घेवपाक आपोवना कारण हायकोर्टाची ऑर्डर आहा की तुमचेर एक्शन घे म्हणून जे कमर्शियल आहा पळय तेंचेर. तेन्ना तुका आमी पंचायत तुमकां आमी इन्स्पेक्शन नोटीस काडटले तेन्ना तुमी सगळे जे कमर्शियल एक्टिविटी करतात तेंचे आनी पंचायतीक सेक्रेटरी सरपंच वॉर्ड मेंबर पोलीस प्रोटेक्शन आसतले आमचे व्हीडीसी चेअरपर्सन आमचो प्रदीप नायक तांकांय आमी नोटीस काडलेले. आमी सांगले हे सगळे जाण आमी तुमकां इन्स्पेक्शनाक येताले आनी आयज तो दीस जावन आहा 5 तारखेर आमी इन्स्पेक्शन काडलेली. परत आमी 7 तारखेरूय इन्स्पेक्शन आहा आनी 8 तारखेरूय इन्स्पेक्शन आहा. आमी वॉर्ड वायज केला. आयज जे इन्स्पेक्शन आहा वॉर्ड नंबर 5 आनी वॉर्ड नंबर 6. म्हाका दिसता वॉर्ड नंबर 5 आनी वॉर्ड नंबर 6 मेजॉरिटी कमर्शियल एक्टिविटी शॉपां बी आसली हांगा. तेन्ना आयज आमी इन्स्पेक्शन केला. जे आसागांव पंचायतीचे फुडें सोरो जंक्शन आहा जे जाग्यार एक रोड शिवोले वयता, एक रोड अंजुना वयता, एक रोड बादेन वयता थंयसून आमी पयले इन्स्पेक्शन केले. तो मेजर रोड जावन आहा तेजी रोड वायडनिंग जी सेटबॅक आहा ती टोटल रोड वायडनिंग 25 मिटर म्हणजे सेंटर ऑफ द रोड 12.5 सेटबॅक आसपाक जाय. आयज आमी म्हाका दिसता कमीत कमी म्हाका दिसता आमी एक 40-50 तरी आतां इन्स्पेक्शनां आमी आतां एट प्रेझेंट आतां केल्ली आहा. आतां जो टायम जावन आहा 1:40 जाल्ली आहा. 1:40 आमी ती 40 इन्स्पेक्शनां केल्ली आहा कारण इन्स्पेक्शन करपाकूय आमकां खुबशे त्रास जाता कारण भितर लोकांच्या पोरसांनी बी वयचें पडटा. आतां आमचें प्रोसेस कितें आमकां जे प्लॅनाचेर दिसला जे आमच्या वॉर्ड मेंबरान सांगला की हे ओल्ड स्ट्रक्चर आहा आनी हे प्लॅनाचेर आहा ते लोकांनी थोड्यांनी सांगला की आमचे स्ट्रक्चर प्लॅनाचेर आहा. जे आमी आमचे नॉलेजी प्रमाणे जे स्ट्रक्चर प्लॅनाचेर आहा तेचे आमी इन्स्पेक्शन करूंक ना. लोकांनी थोड्यांनी सांगले की आमचे लिगली आहा. आमी ताका सांगले तुमचे आमी इन्स्पेक्शन करता. इन्स्पेक्शन केले उपरांत आमी तुमकां जेन्ना शोकूस नोटीस धाडटले तेन्ना तुमी तुमचो रिप्लाय दिवचे. जर तर ते सारखे आहा नाल्यार ते म्हणपाक वयचे ना. ऑलरेडी हायकोर्टाची ऑर्डरीत क्लियर मेन्शन केल्ले आहा जी प्लॅनाचेर घरां आहा आनी ती रस्त्याक टच करून आहा आनी ती प्लॅनाचेर रिकॉर्डेड आहा तर तेचेर आमकां सांगलें एक्शन घेवं नाका कारण ती कमर्शियल बिजनेस करता. अशी आतां आमकां 2-3 स्ट्रक्चरां रस्त्याचे देगेक दिसला कमर्शियल एक्टिविटी करता तेंचेर पंचायतीचे लायसनूय काडल्यात तेचेर आमी एक्शन घेवना. तेचे आमी मेजरमेंटूय करूं. वॉर्ड नंबर 5 आमकां इल्लीगल शॉप आहा न्हू तरी पूण आमकां इल्लीगल आसून सुद्दां आमकां ती मदत केली करपाक सुद्दां आनी ते अशें मनान ती दुख्खी जाल्ली आहा कित्याक बिजनेस चालू आशिल्लो तरी पूण दुख्खी आहा तरी पूण ती आमकां खूब हेल्प केला त्या काय सांगता.
Nitiksha Gaukar, Manisha Jadhav and Sanika Nagvekar for Goa 365. Even the police personnel in high posts are replaced after their retirement. Smaller roles such as barber, tailor, boot polish and laundry personnel have been left pending for the past year and a half. And the prime example of this is the South Goa Police Headquarters, where the well-being of the police officers who work to protect the public seems to have been overlooked. Our reporter Ramesh Naik Raut brings us the details. आज आम्ही असतात ते साऊथ गोवाचे जे पोलीस हेडक्वॉर्टर आसा ह्या हेडक्वॉर्टरान आसात आनी ह्या हेडक्वॉर्टरान जायतीचे पोस्ट जे आसात हे खाली जाले कडेन आसात. गेली 2 वर्स जाली, 1.5 ते 2 वर्स जाली की हे भरपाचे प्रयत्न म्हणटा काय ना. हे पोस्ट म्हणजे जाल्यार जे पुलीस हेडक्वॉर्टर आसा हे डिसिप्लिनीची हेडक्वॉर्टर आसा आनी हितून पुलिसेक जे डिसिप्लीन आसपाक जाय आनीक लोकांचेर एक इम्प्रेशन पडपाक जाय म्हण ते पुलीस स्टेशन साऊथ गोवाचे. हांगा सांगपाचें म्हणलें जाल्यार गेल्ली 2 वर्सां साकून हांगा तांकां एक ना म्हूण तो टेलर जो टेलर आसा कपडे ड्रेस शिंवपी हो ना, त्याच बरोबर बूट पॉलिश करपी आसा तोयी ना. तिसरो म्हणलें जाल्यार हांगा बार्बेरीची तांची एक हें आसा, बार्बेर करपाकय ना आनीक लॉन्ड्रीवालोय ना. म्हणटरे हांगा इतले जे खाली पोस्ट आसात हे आजुनूय भरले कडेन ना. आनी खंय तरी हेजे खातीर ह्या पुलिसेक हांगा जे भायर वचपा पडटा एक कार्ड काडपा जावं केस मारपा जावं पुलीस म्हण ते एक डिसिप्लिनीची उरता आनी तांकां खंयच्याय टायमार कोणी येता तेन्ना त्या टायमार तेणी अप टू डेट रावपाक जाय. पूण हे अप टू डेट रावपाची पोस्ट जी आसा हे खाली आसले कारणान हांगा तांकां खूब त्रास जाले कडेन आसा आनी हे बेगीच्या बेगीन भरची म्हणून लोक मागतात. म्हाका न्ही अशें आयकून येयलें की हांगा पयलीं एक लॉन्ड्रीवालो आशिल्लो आनी एक मालोय बी आशिल्लो. आतां दोनूय पोस्ट कितलीं वर्सां जालीं खाली आसात. गव्हर्मेंट कितें करता हे साहेबांक जायते एक्सटेंशन दिता पूण हे जे लोवर लोक जे आसा न्ही तांकां एक्सटेंशन येयना आनी तांकां आतां 2 वर्सां जालीं थंय ते दोगूय जाण पोस्ट खाली आसा. म्हणजे केन्ना इमर्जन्सी ते पोस्ट पोलिसीक खाड काडपाक इवन तेंचे ड्रेस जर फेर मारपाक असो मनीस ना म्हणून आमकां मागीर कळ्ळें सरकारान हे दोनूय पोस्टाचे बेगींतल्या बेगीन डिसिजन घेवचें आनी दोनूय पोस्ट भरचे अशें म्हाका दिसता. म्हणजे ना जाल्यार पुलीस खाड वाडोवन आनी केस वाडोवन ना जाल्यार ते म्हणटा इमर्जन्सी आमकां सर्विसी 24 वरां सर्वीस करून आमकां काय मेळना म्हणटा ते. Ramesh Naik Raut, Gautami Gaukar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly for the weather. After a rainy Saturday across parts of Goa, the weather is expected to be dry and mainly sunny on Sunday. The Indian Meteorological Department has issued a yellow alert for the state, warning residents of hot and humid conditions, especially in isolated areas. Here's the detailed forecast. According to the IMD's weather forecast, the day will remain predominantly clear with a slight haze likely to appear in some areas. Maximum temperatures are expected to reach around 35 degrees Celsius, while the minimum temperature will hover around 26 degrees Celsius. The humidity levels will remain high, making the hot weather feel more intense in certain parts of the state. Yellow alert issued for hot and humid conditions. Dry, sunny weather forecasted for Sunday, mainly clear sky. Haze likely. Maximum temperature to remain above normal. Maximum and minimum temperature on Sunday, 35 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. With no rainfall expected on Sunday, the weather will be in stark contrast to the intermittent rains that were recorded across Goa on Saturday.
Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.